सगळ्यांना नमस्कार. आमचो देव बायगेणकार भगवती चिमलकरीण सातेरी माया आणि बाकीची आमची सगळी जी हांगासर दैवतां आसा त्यांचे आशीर्वाद घेऊन आयज आमच्या गोंयकारां मुखार आमच्या या आंदोलनाच्या संबंधी एक दोन उतरां तुमचे कडेन उलयता. हे जे आंदोलन जे आसा आज म्हाका दिसता आज आमचो 33 डे 33वा दीस आंदोलनाचो. पूण खरी एक्च्युअल याची जी लढाई जी सुरू जाल्ली 2024 सप्टेंबर महिन्यात जेन्ना हांगासर युनिटी मॉलाचें काम सुरू जालें तेन्ना ही जी लढाई जी आसा ती आमी ग्राउंडाचेर कोर्ट विधानसभा आणि लोकसभा या 4 पावंड्याचेर आमी आमचे हे आंदोलन जे आसा ते सुरू केल्ले. आता ग्राउंडाचेर जेन्ना आमी म्हटलें त्या वेळार आमचे गांवचे जे लोक जे आसा सुरवातीक आमचे खूप यूथ जे आसले तांच्यांनी त्याच्या विरोधान आवाज उठोवपाक सुरवात केल्लो. मागीर ग्रामसभा आयली. ग्रामसभेन जेन्ना आमी आमच्या लोकांक एक केले, अवेअर केले, जागृत केले की याचे परिणाम हांगासर कितें जावपाचे आसा ते, त्या बरोबर आमचे गांवचे लोक आमचे कडेन जुळ्ळे. आणि त्याच बरोबर जेन्ना फुडें आमी जेन्ना मशाल मिरवणूक काडली आणि सगळे हे केल्या उपरांत आमच्यो सगळ्यो भयणी, आमच्या आवयो, आज्यो ते सगळे आमच्या ह्या आंदोलनात गेले म्हयनोभर पयला तुमी जुळ्ळे. जेन्ना सीएमान हो अनाउन्समेंट केलो युनिटी मॉलाचो त्याच वेळार आमी आमचे एमएलए घेवन ताका मेळिल्ले आणि त्यांना सांगिल्ले हो युनिटी मॉल आमकां हांगासर नाका, खंयच्याच परिस्थितीन नाका, तुमची जॉबाची आश्वासनां आमकां नाका. सो हे सगळे चालू आसतना हेंच्यांनी कितें केलें, हांगासर बेकायदेशीर रित्या म्हणजे कसली परमिशनां बी न घेता आसतना हांगासर काम करपाक सुरवात केली. सो एक सगळ्यात व्हडलो जो हे मुद्दो जो आसा तो उपस्थित जालो तो असो की हांगासर या वेटलँडाच्या संबंधी सरकारान म्हणजे वेटलँडान 2 नोटिफिकेशनां काढली. तेतून पहिले जे नोटिफिकेशन असले तेतून 3.5 लाख जी स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती आमकां मेळटाली. आणि नंतर म्हाका काही खबरूच ना, दुसरे नोटिफिकेशन काढला तेन्ना 2,66,000 जाले. म्हणजे जवळजवळ 85 to 90,000 सुमार स्क्वेअर मीटर एरिया आमची वेटलँडाची कमी झाली. सो या परिस्थितीन जेन्ना आमी मुख्यमंत्र्याकडे भेट घेतली तेन्ना सांगले अशें जाल्लें आसा, आमी खंयचो रिपोर्ट करप मानपाचो. त्या बरोबर तेणी हांगासर आमी तेचे कडेन मागले आमकां रिसर्वे केल्लो जाय आणि ही जी एरिया आसा वेटलँडाची परतून रिनोटिफाय करपाक जाय. तेतून सगळ्यो ज्यो कितें त्रुटी आसा त्यो हे करून. आणि त्या बरोबर तुम्ही पळयला आतां की काल 4थो दीस जातलो, पयलो 3रो दीस. सो 3ऱ्या दिसाक पर्यंत आमकां कितें आयिल्लें तेंच्यांनी ड्राफ्ट जो आसा सर्वे जो केला त्याचे हे फायंडींग कितें आसा तो आमचे कडेन आयिल्लो. आणि काल जालें मागीर 4थो दीस. म्हणटकच जेन्ना हो रिपोर्ट जेन्ना आयलो आमचे कडेन आमी तेंकां सांगलें, जेन्ना सीएमान कितें अनाउन्समेंट केलो की 27 तारखेर ते आसा ते आमचे बरोबर मिटींग घेवन हांगासर आसा तो रिपोर्ट हे करून ते डिसिजन सांगपाचें आसा म्हणून, त्या बरोबर आमी 24 तास तेंचे कडेन मागिल्ले. आणि काल अचानक सीएमान आपल्या बंगल्याचेर हे घेतले, प्रेस घेतली, त्यांची मिटींग जाली. मिटींग वॉज वन सायडेड. कित्याक आमी 24 वरांचो जो टायम कित्या खातीर मागिल्लो की आमकां तितून जर कितें सर्वे केला तितून कांय ज्यो इनडिस्क्रिपन्सी आसात कळ्ळें न्ही, आमचें कितें हें आसा इनपुट्स आसात ते तांकां हें करपाचें आसलें. आणि त्या प्रमाणे तेणी काल जो पळय अनाउन्समेंट केलो
की हांगासर युनिटी मॉल आणि हे जे प्रशासन स्तंभ आसा ते आमी हांगासर काडटा म्हणून सांगले आणि त्याच बरोबर तेंच्यांनी आनीक एक जो स्टेटमेंट केलो जे पयलीं पासून ते जे पालुपत लायत आसले की हे जे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा कित्याक पडना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना सो हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद करता की तांणी हे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा ते हांगासून दुसरे कडेन व्हरता ते व्हरून तेका ते आमकां कांय पडलेलें ना परंतु तांणी जो पळय स्टेटमेंट केला कितें म्हणून की हे हितून हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तेचेर हांव सहमत ना अथवा आमी कोणूच हांगासर ते सहमत आसा ते ना कित्या खातीर आमी राती 12 पर्यंत तो जो पळय तेंच्यांनी ड्राफ्ट आमकां दिल्लो काय न्हू तो राती 12 पर्यंत आमी घेवन बसलेले कितें आसा तितून इनडिस्क्रिपन्सी कितें आसा ती आनी तितून आमी जाणवलें की आमचो हायेस्ट जो हे मार्क आसलो पळय इनफ्लोचो कळ्ळें न्ही तो तेंच्यांनी कितें करूंक नासलो घेवं नासलो आनी तो जर घेता जर आसत आनी अजून म्हणजे आमचो दावो आसा की हे सगळें जें आसा ते सगळें हितून कितें जाता व्यापून वता म्हणटकच जालें कितें रातीन जें डिस्कशन जालें GTDC हे आमचे ओपोनंट आशिल्ले सो अथवा ओपोनंट आसल्या कारणान ते आपली बाजू आसा ती सारकी हें करता ते सोड आतां जे तरेन तें जाल्लें आसा म्हजें म्हणणें अशें आसा हे सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांनी आनी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय हो तांचो सीएमाचो जो पॉयंट जो आसा इट डजंट फॉल इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तांणी आपल्या हितून पळय लुकेनो जो आसा पळय काय न्ही तो दवरिल्लो आसा म्हणजे अशें आसा जेन्ना ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना कोणूय हें आसा ते जाल्यार फाटीं फुडें परतून हे रे म्हाज्या मागल्या ही जी परिस्थिती जी आतां जाला पळय काय न्ही तशी परिस्थिती जावपाची संभावना आसा म्हणून आज सकाळीं आतां म्हाका प्रमोद बदामी सराचो फोन येयल्लो तांकां हांवें ही गोश्ट लक्षांत हाडून दिली आनी सांगलें तांकां पळय तुमी आमी नासतना आमी तुमचे कडेन 24 वरां मागलेलीं आसतना तुमी आमकां विश्वासान न घेता कळ्ळें न्ही तुमी अशें हें करून मेके कशें जालें कळ्ळें न्ही झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून आमचो आर्किटेक्ट तुमचो आर्किटेक्ट हेंकां बरोबर घेवन सीएमाच्या बरोबर घेवन आनी हांव काल न्ही पयर हांव दिल्लीक आशिल्लो सो म्हाका काल हें येतालें फोन येताले भरपूर की अर्जंट आसा ते सीएमान आपयल्लो आसा आनी आसा कळ्ळें न्ही पूण हांवें तांकां सांगिल्लें की हांव येवपाक पावतना लेट जातलो सो ती गोश्ट वेगळी पण एक गोष्ट आमी परतून हांव स्वागत करता एक दुसरी गोष्ट आसा ती जें कितें आज तेंच्यांनी नुकसान केल्लें आसा हांगासर नुकसान केल्लें आसा कळ्ळें न्हू तें कितें करपाक जाय ते परतून तेंच्यांनी रिस्टोर करपाक जाय सगळें जें कितें नुकसान केल्लें आसा तें आतां आमकां खबर आसा ते तशा प्रकारे ते हें जावचें ना जें कितें नुकसान भरपायेक पूण जें कितें तेंच्यांनी सगळी दादागिरी करून तें हांगासर कितें केल्लें आसा तें रिस्टोर करपाचें हें करता कळ्ळें न्ही एक आणखी एक बरी गोष्ट कशी आसा मुद्दाम जेन्ना आमचो हांगासर हंगर स्ट्रायक जालो सगळ्यांत पयलीं म्हाका दिसता पॉलिटिकल हितून आमचो सगळ्यांत व्हडलो जो मनीस जो आसा आमचो कॅप्टन विराटो कळ्ळें न्ही कॅप्टन विराटो व्हेरी नेक्स्ट डे बरोबर बरोबर ना दुसऱ्या दिसा ओके तिसऱ्या दिसा हय एलओसी पयले हय एल्वीस सर येयल्लो मागीर ते आयले आनी तेंच्यांनी एक हांगासर आमकां एक वेगळो हें घालून दिलो कळ्ळें न्ही आनी ताका लागून बाकीचे म्हणजे मागीर लोक येत रावले कळ्ळें न्ही अशे खुबशे जे आमचे जे हें आसा कोणाची म्हणून नांवां घेवन बाबा आमचो मारियान बाब आसा न्ही तो हांगासर आशिल्लो म्हणजे सगळे मान्युएल आसा सगळे आसा हजारांनी लोक येवन गेले सो सांगपाचें कशें आसा हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद आनी त्याच बरोबर आमचो जे आमचे सगळे आमी हे आसात गांवचे लोक पूण आमचे ज्यो आमच्या आवयो भयणी आनी आजयो जे तरेन हेंच्यांनी म्हणजे जागृती करपा खातीर मशाली घेवन गांवभर फिरल्यो आपले आमचे सगळे सोयरे दायरे जे सगळे जे आसा वेगवेगळ्या हितून नावशे कुडका आनी हेंकां सगळ्यांक वचून थंय वचून कळ्ळें न्ही आपले पळय धुवो आसा आनी कितें आसा तांकां वचून जे पळय सगळो एक प्रकारचो आमचो हें आसा ह्या एज्युकेशनान एक वेगळे जे स्वरूप जे दिलें काय न्हू त्या विशयी हांव तेचो खूब खूब धन्यवादी आसा धन्यवाद करता हांव आनी कशें आसा की जे तरेन
तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे आमची मिडिया जी आसा तेंच्यांनी जे तरेन ह्यो आमचो जो विशय जो आसा, आमी गरीब लोक, आमचे कांय ना, आमकां आमचे कडेन आनी कोण नाशिल्ले. त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्यांचे हांव आभार मानतां. त्याच बरोबर आमची जी हें आशिल्ली, आमचो सगळ्यां म्हणजे आमचे आशिर्वाद कोणाचो जर आसलो जर गोवा फावंडेशनाचे डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस, मॅडम नॉर्मा आल्वारीस, आमचे मेलिसा सिमोयस, ओम डिकॉस्टा, हे जे आमचे सगळे हे जे आसा काय विजिटींग, आणि मागीर आमचे हायड्रोलॉजिस्ट एल्जाबाय म्हण आनी सगळे जे आसा न्हू, हेंच्यांनी हो जो मुवमेंट आमकां फुडें व्हरपाक खूब खूब आदार केलो. तर आनी कितें सांगपाचें की इतकेंच की आमी आतां मागतले की ही एरिया हें जे आसा आतां, आयज म्हाका सकाळीच सांगलां, म्हणजे सर्वेचो सांगता तुमकां एक फायदो कसो जालो ते मागीर सीएम ते कितें म्हणून की बफर झोनान येना, हितून आपल्या सगळी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना आनी कितें. आयज सकाळीं विचारला हांवें बाबा बदामी सराक विचारला हांवें, एरिया तरी म्हाका सांग म्हटलें कितकी जाली ती. सो देर इज आमी पळय तुमकां म्हटलेलें पयलेंच जे आमचें हें जाल्लें काय न्हू, नोटिफिकेशन काडलेलें वेटलँडाच्या हितून 3,50,000 आसलें, पूण आयज ते हायप जावन 3,83,000 जाला. हो आमच्या खातीर हें, ताका लागून म्हणजे हें सगळें कितें आसलें न्हू, आमी जी रिसर्वे जी पळय मागली आनी आमी परतून हें जालो काय न्हू, आमचो दावो खरो ठरलो की हांगासर आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनी सेकंड नोटिफिकेशन जें आसलें 2.66 आनी आतां 3,83,000. फरक पळय कितको तो फरक पळय. अशें दिसता हें सगळें जें कितें नाटक केल्लें सेकंड नोटिफिकेशन काडपाचें हें सगळें कितें आसा हें फक्त हांगासर ताका एकोमोडेट करपा खातीर काडलें असो म्हजो हें आसा. तेन्ना हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक तुमचे आभार मानता. जास्त करून पाळें, शिरीगांव, मागीर करमळे, भोमा, हे फोडार आनी हे सगळे लोक येवन आनी सगळे एनजीओज येवन ज्या प्रकारे तुमी आमकां खूब व्हडले केले, आमची तितकी पात्रता नासतना सुद्दां सगळ्या गोंयकारांनी आमकां खूब व्हडले केले, त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आनी हे नोटिफिकेशन नवीन जे आमी मागलेलें रिनोटिफाय कर म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता की तांणी तो कन्सर्न जो ऑफिसर आसा तांकां तेंच्यांनी निर्देश दिवचे आनी ज्यो कितें त्रुटी ज्यो उरलेल्यो आसा त्यो सारक्यो करून ते आमकां सारके करून दिवचे. आनी हेच्या फुडें ह्या जागेचो वापर जो आसा आमी बरे तरेन करतले. आमचे कडेन बरे प्लॅन आसा ते तुमकां सांगता कळ्ळें. सो म्हजे वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें. सगळ्यांक तुमकां येवकार. एकूच हें करता की सीएमान एक स्टेटमेंट असो केलो की लोकांचे सेंटिमेंट लक्षांत घेवन आपूण कितें करता सांग पळया, हो जो हें आसा हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते आपूण फाटीं घेता. आनी दुसरें कितें म्हटलें हायवेच्या सायडीक आसा आनी हें आसा अशें म्हणून तेणी तें जस्टिफिकेशन दिलें. सो म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा. सो म्हाका दिसता दोतोराक हो आमच्या सेंटिमेंटाचो ती वाट पळोवपाक आमकां लावपाक जायनासली. इतकेंच म्हाजें हें आसा. हे म्हणजे हांव म्हाज्या आमच्या सगळ्या हेंच्या वतीन भयणीच्या आनी हेंच्या वतीन हांव उलयतां. इतको टायम काडपाक जायना. सगळ्यांक तुमकां येवकार. काल जसं की गोवन बाबान सांगला ते काल जे आमकां GTDCन जे प्रेस नोट धाडले आनी सीएमानी सांगले की GTDC प्रोजेक्ट शिफ्ट करता म्हणून अशें एक प्रेस नोट येयल्या. सीएमान आपल्या तोंडांच्यान सांगून सांगलें की हे प्रोजेक्ट हे करता म्हणून. त्या विशयाचेर आमी उलोवपाक आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. जे डिसिजन आहा ते आमचे दोनूय प्रोजेक्ट हांगसून स्क्रॅप करता तेजे आमी वेलकम करता. बट बाकीचो जो स्टेटमेंट सीएमान सांगला की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान हे प्रोजेक्ट्स पडना ते आमी तेका एग्री जायना. कित्याक अजून पर्यंत रिपोर्ट जो आसा फायनल जावंक ना. काल 6 पर्यंत आमची टीम जी आसा इंजिनियर्स आमचे विलेजर्स GTDCन आसले ते कॉन्टूर मॅप सर्वे प्लॅन्स ते रेडी करताले. ते आमकां 6:30 सुमार मेळ्ळा आनी मागीर तो रिपोर्ट ड्राफ्ट मिनिट्स आमकां मेळ्ळेले आसा. तेजेर आमचे अजून ऑब्जर्वेशन इनपुट्स सगळे
येतेकूच तो ड्राफ्ट आमचे ऑब्जर्वेशन आमी तांकां दितले आनी मागीर तो रिपोर्ट फायनल जातलो आनी मागीर क्लियर जातलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ते. मात हो सगळो सर्वे जो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ताका लागून करूंक नासले. हो सर्वे केल्लो तो आमची बाउंड्री डिमार्केट करपाक जाय म्हणून केल्लो. कित्याक हेच्या पयलीं हेल्थ सिटी येयले, जागा ऑपोज जाली, हेल्थ सिटी जागा तशीच उरली. पर युनिटी मागीर IT पार्क येयले, जागा ओपन तशीच उरली. आतां युनिटी मॉल स्क्रॅप जाता, मात जागा तशीच उरपाक जायना ओपन. म्हणून आमी डिमार्केट कर म्हटलेलें एज पर NIO रिपोर्ट, एज पर वेटलँड ऑथॉरिटी रिपोर्ट आनी एज पर आवर प्रायवेट रिपोर्ट. सो ते तिनूय रिपोर्ट कंपायल करून हे स्टेटमेंट GTDCन आनी CMन दिवपाक जाय आसले. तेजेर सायंटिफीक काय अजून एनालिसीस तेंच्यांनी करूंक ना, रिसर्च करूंक ना, फक्त मॅपिंग केला. तेच तेंच्यांनी सांगला की अशें अशें जाला म्हणून. मात ते अजून काय सारकें ना, अजून रिपोर्ट फायनल जावंक ना, आमी क्लियर करता. दुसरो मुद्दो आहा तो आमचो वो हेजो स्ट्रायकाचो. जसं की आतां तेंच्यांनी शिफ्ट करता म्हटला, तेजेर आमी आतां डिसिजन घेतले सगळ्यांक. हो आतां फुडें व्हरपाचो काय कशें कितें व्हरपाचो आमी तेजेर मेळोन सगळे जाण डिसिजन घेतले. कित्याक ती रातची खूब लेट मेसेज आमकां पावली. सो तेचे करून आतां आमची मिटींग जातली आनी आमी करतले. मात 30 तारखेचे जे तुमकां सांगता आमी सांगलेलें महाआंदोलन ते चालूच उरतलें. कित्याक हे जे आमी सांगलेलें की हे आंदोलन फक्त युनिटी मॉल नाल्यार प्रशासन तमाच्या अगेन्स्ट नासले. हे जे आमचे महायुद्ध आसले ते हे BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट आसले. ताका लागून बाकीच्याय विलेजरांनी फॉर एक्झाम्पल कोडार, मागीर आमचे बोमा, पाळे आनी मागीर नावशी नावशी ते सायडीक मागीर आनी सगळे ते सायडीच्यान फिशरमॅन्स काल शिरदोनाचे फिशरमॅन्स येयले. ते सगळ्यांनी आपले आपले इश्यू सांगून एक तेंच्यांनी सांगले की तुमकां सपोर्ट दिता म्हणून. आनी जेन्ना तुमकां सपोर्ट जाय आमचो सपोर्ट तांकां दिता म्हणून हांवें सांगलें. म्हणून आमचें महाआंदोलन फाल्यां जातले पणजे ते डिसायडेड प्लेसीस जातले ते टायमाचेर जातले. तें स्वरूप कितें आसतलें आमचें जशें की भाऊन सांगलें थोडे डिमांड्स आनीक डिमांड्स आसा जी जागा आमकां मेळपाक जाय. दुसरी डिमांड आहा ती म्हटल्यार जें आतां काम जालां ते एक्सकॅवेशन केलां आनी डॅमेज जाला, नॅचरल फ्लो बीन सगळें हे करून फिलिंग करून सगळें तेंच्यांनी पुरयल्लें आसा. बट पत्र लायिल्लें आसा ते बेगीनच्या बेगीन काडपाक जाय अशें आमचे डिमांड्स आसतले. आनी बाकीचे कितें डिमांड्स आहा ते आमी फाल्यां तुमकां आउट करतले. मात आमचें आंदोलन ते आहा फाल्यां तेजें स्वरूप फुडें कितें वयता ना ते सगळें तुमकां फाल्यां कळटलें. मात महाआंदोलन ते आहा ते फाल्यां जातलें. ना प्रेस नोट ऑफिशियल GTDCसून येयला ना. आमी कितें वेलकम कितें केला, जे प्रेस नोट येयला पळय ते वेलकम केला. आनी CMन ते सांगला पळय की हे केला तेच. आमी अजून कॉल ऑफ करूंक ना स्ट्रायक, अजून आमी ते हे करूंक ना की हांगासर आमी उरता. इवन आमी हेवूय म्हणटा की महाआंदोलन आमचें आसा म्हणून. ते आयज मिटींग घेवन मागीर तो आंदोलनाक आमी फुडली आमची दिशा आहा की ते सांगतले. तेज्या भितर आमी एक डिमांड करता की सरकारान आमकां की अजून सर्वे कंप्लीट जावंक ना, तोवूय आमी सांगता सर्वे अजून कंप्लीट जावंक ना. आमी सरकाराक मागता की आमकां जाता जाल्यार आमकां DPRची कॉपी एक दिवची की DPRन क्लियर जाता खंय इन्फ्लुएन्सान झोन पडटा काय ना, ते ड्रॉईंग सेवेज खंय वयता, ड्रेनेजीस खंय वयता सगळें ते कळटा. तोवूय दिवची. कित्याक आमची अजून स्टडी एनालिसीस चालू आसा. ते कॉपी मेळटा जाल्यार आमकां तिवूय दिवची आनी आमी ते फुडें मागीर सरकारा कडेन मांडटले आनी सरकाराक रिपोर्ट दितले. सरकारान म्हणला हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन शिफ्ट करता, फूल प्लेस अजून पासून सांगूंक ना. बरोबर. फाल्यां तुम्ही कितें म्हणलेलें युनिटी मॉल वर्सेस युनिटी ऑफ गोवन्स म्हणलेलें. जेन्ना तुम्ही गोंयकार म्हणटात, फाल्यां समज मेरशे आयले आनी फाल्यां समज मेरशेकाराचो ओपोज जाल्यार तुमी मागीर कितें म्हणटले? आमी बरोबर आसा न्ही, ते सांगलेलें आसा ऑलरेडी. पयलीं तुमकां पडोंक ना म्हणलें न्हू तुमी, आमकां पडोंक ना. हे जे आंदोलन आहा पळय, हे आंदोलन फक्त चिंगलाकारा पुरती ना. हे आयज आंदोलन आहा गोंयकारांचें. हे चिंगलाचोच प्रॉब्लम असो ना. जायत थंय वचूंक जायलो जाल्यार आमच्या गोंयभर प्रॉब्लम आसा. आतां सरान जें सांगलां आमकां पडलेलें म्हणजे तशें ना. जसो चिंगलान प्रॉब्लम जाला समजा बहुजन लोकांक किंवा एनवायरमेंटाचेर खंय तरी इफेक्ट जाता असले प्रोजेक्ट जर तुमी हांगा अदर देन चिंबेल दुसरे कडेन जाता तुजो म्हणटा तेणें दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट करता. बाबा दुसऱ्या ज्या जाग्यार खंय ते व्हरतले पळय थंयसर जर लोकांक प्रॉब्लम आहा आमी थंय उबे रावतले. आतां फॉर फाल्यांचें जें एक्झाम्पल आंदोलन जें आहा पळय फाल्यांचें, हे फाल्यांचें आंदोलन फक्त चिंगलाचोच प्रॉब्लम हायलायट करपाक ना. आख्खे गोंयभर लोकांचे दुखणें आहा पळय ते फाल्यां त्या आंदोलनान लोकांनी येवन सांगपाक जाय. So you should wait for that decision. No, खंय शिफ्ट करता पळय मानुएल कितें आसा, गव्हर्मेंट जो कितें स्टेटमेंट करता. आतां म्हाका सांग, काल निलेश काब्रालान स्टेटमेंट काडलो चिमलकारांक जर नाका जाल्यार आपूण ते खंय कुडतडे व्हरता म्हणून. बरोबर काय न्ही? सोशल मिडियाचेर न्ही म्हाका कात्रीन धरूं नाका, आमकां कात्रीन धरूं नाका तुमी, कळ्ळें न्हू. सो
ते दिसा कशात घडलें सांग पळय अशें म्हटलें आमी नांवां घेतलेली आमी काय हें आसा ती अमके कडेन कित्याक व्हरूंक शकना तमके कडेन कित्याक व्हरूंक शकना थंय सरकाराची जागा आसा सेम अशें सांगिल्लें तुवें आनी आतां हांव सांगता आतां सोशल मिडियाचेर हें जालें कितें तेका कावंटर केलो न्ही तूं सांगपी कोण काय म्हणून आमच्या हितून सावड्डें जाय म्हणून तो बरोबर काय न्ही सो हेचेर आतां आमी कितें न पडटा आमचो इतको स्टँड आसा हें एज्युकेशन आमचें हें जाल्या उपरांत जर तर सगळें आमचें बरें जाता आसत खंयच्याच गोंयकारांनी अशें समजुचें न्ही वील टेक अ ओथ सांगता तुमकां एक ओथ घेतले आमी आनी अशें ठरयतलें ह्या ज्या जाग्याचेर खंय आमच्या गोंयकाराचेर अन्याय जातले आमची जी फौज जी आसा सगळी ह्या आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान रावतले ही आमी आमच्या बायगीणकाराच्या हितून आमी तुमचे कडेन ओथ घेता कारण कशें आसा आज जे तरेन तुमी आमी जेन्ना हितून त्रासान आसले सगळे गोंयकार जे आसा कळ्ळें न्ही कांय प्रत्यक्षान येवंक शकले ना परंतु ह्या तरेन सोशल मिडियाचेर तुमच्या वतीन जर हें जालो पळय काय न्हय हेचो कळ्ळें न्ही हो खुबसो म्हणजे आमचें कितें आसा लोकशक्ती वाडोवपाचो हें आसा कळ्ळें न्ही लोकांची चळवळ फुडें व्हरपाचो एक हें आसा आमचो मार्ग दाखयलो कळ्ळें न्ही आमी फक्त कितें जालें सांग पळय आमी निमित्त मात्र जाले आनी दुसरें कांय ना बाबा ऑफिशियली कितें लेटर पळय जेन्ना एक कशें आसा सीएमान जेन्ना काल तुमच्या सगळ्यांच्या समक्ष करुया मरे मागीर जर तर नेकार जर वयता आसत इतकें हें आसा आमची लोकशाही कमजोर आसा तो जो स्टेटमेंट आतां काल तेणी केला पळय काय न्ही तो जर तो नेकार जर वता आसत तो कोणी सीएमान केला का सीएमान केला न्हू सीएमान स्टेटमेंट केला कळ्ळें न्ही अरे बाबा गाडयेन वयता हांवें आयकलां कळ्ळें ओके ओके तशें जर आसा जर जाय कळ्ळें न्ही आतां वील प्रेस फॉर आमी एका सीएमाक मेळटा आनी ताका सांगता तुवें जें कितें केल्लें आसा न्हू त्या प्रमाणे आमी कितें करता सांग पळय तुजे कडेन तूं हें मागता कळ्ळें न्ही गोविंद बाबू तुम्ही आता त्यांनी इंटेन्शन सांगला की ते स्क्रॅप करून सोदता हिंच्यान एटलीस्ट वर्बली ह्या प्रेस नोटाचा प्रेस नोट Shift करता. तुम्ही तरी महाआंदोलन करता तुमचं अफेक्ट जातले तुमच्या एका परत फाल्यांचो जो आमचो हें आसा पळय जे तरेन आतां तेंच्यांनी हें केल्लें आसा आमकां आयज पर्यंत तुमी पळयला हो बावडो आसा तो भुरगो आमच्या गांवचो बरोबर हो आरजी खातीर काम करता पूण आमी खंयच हें जें आसा आमचें आंदोलन जें आसा पळय काय न्हू ताका राजकीय स्वरूप पॉलिटिकल हें दिवपाचो आमी प्रयत्न करूंक ना फाल्यां सुद्दां जें कितें आसा तुमकां दिसतलें की फाल्यांचो जो हें आसा थंयसर आमकां जी कितें काल जी घटना घडला आतां सीएमाच्या बाबतींत जे तरेन तो हें आयला कळ्ळें न्ही हें आउटस्पोकन कळ्ळें न्ही अशें आसा हें केल्लें आसा तेणी कळ्ळें न्ही थंयसर मागीर फाल्यां आमचो थोडो फार आमी जें कितें उलयतले ताका हें थोडीशी बंधनां येतलीच हें आमकां खबर आसा आनी तें सगळें हें दवरून ती शिस्त दवरून फाल्यांचें जें आंदोलन जें आसा तें तशेंच आतां पर्यंत जशें आमी शिस्तप्रिय म्हणजे गांधी मार्गान जें आमी हें केल्लें आसा तशेंच हें आंदोलन फाल्यां जातलें कित्याक आमकां कोणाचो जे कोण आमच्या गोंयकाराचो कोणाचोच आमकां हें घेवपाचो आमचेर राग काडलेलो ना तुमकां दिसना हे हडबडीन जेन्ना स्टेटमेंट जे येता गव्हर्मेंटाचे थ्रू जे आमी स्क्रॅप करून सोदता तेंचो इंटेन्शन तुमचो स्क्रॅप म्हणीत नाका तुमचो महाआंदोलन तेकाच लागून only because of महाआंदोलन. नाही, हें तुमकां आमी सांगता बाहेर दिसांनी. म्हणून आमी कॅन्सल करूं ना न्हू. आमी कितें आमी आतां फाल्यांचें कॅन्सल केलें करूंक ना आतां आमी आतां ही तुमचे कडेन सगळे आमचे मतां व्यक्त केल्या नंतर तेंचो कितें तरी आसतलो से आसतलो फाल्यां से आसतलो अथवा आतां तुमी कोण तरी विचारतलो कळ्ळें न्हू तेचें रिपरकेशन कितें आसा तें आमकांय कळटलें सो त्या बरोबर फाल्यांची आमची धार जी आसा पळय काय न्हू ती तेचेर आसतली न्ही तांच्या हेचेर आसतली सो ते जर तशें जर हे जर करता आसत एक थोडक्यात हो जो जीटीडीसीन जो प्रश्न रिलीज काढला तेजेर तुम्ही सहमत आसा काय म्हणून हांगसर शिफ्ट Only press कशें आसा ऑफिशियली प्रेस जो पळय तेंच्यांनी काडला आमी तेंचे कडेन डिमांड करूंक शकता कारण युनिटी मॉल जो आसा तो तेंचो प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही प्रशासन स्तंभ आसा तो जेडीचो कळ्ळें न्हू सो तेका लागून कशें आसा आमी स्पश्टीकरण मागता न्ही सीएमा कडेन स्पश्टीकरण मागता Only कितें आहा, only can you just rely on press note. हांव क्लियर करता Press note आयची प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक आहा
आमी स्ट्रायक कशेंच कॉल ऑफ करना, आमचें महाआंदोलन कॉल ऑफ करना. ते क्लॅरिफाय कितें करता, काल जे प्रेस नोट येयला आनी सीएमान ते 2 स्टेटमेंट दिला की जीटीडीसी प्रेस नोट इश्यू करतलो आनी इन्फ्लुएन्स जो ना पडना त्याच्यात क्लॅरिफिकेशन दिवपाक हे आसा. इतलेच प्रेस हे म्हणले पाहिजे झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येयना म्हणून सांगले न्हू. सो तेका तेणे दवरल्या फाल्यां आनी कितें प्रोजेक्ट करतलो तुमचें कितें म्हणून राव करता. आयक तुमचें कितें आसलेलें की तुमी हिंगासर कांयच आनी येवंक दिवंक सारकें ना. म्हणून फुडाराक सारकें म्हणून प्रोसेस जो आसा पळय, आयज आमी काल जे सर्वे जाला 24 वरां मागलेली, 24 वरां अजून सोंपोंक ना. आमचो जे सायंटिफीक रिसर्च कितें एनालिसीस कितें आसा, ऑब्जर्वेशन्स आहा ते आमी जे कोण टीम आसा पळय ते ड्राफ्ट्समॅन्स आमकां दिला, जे कंट्रोल मॅप्स दिला, ते सर्वे प्लॅन्स दिला ते आमी दितले. पळय लक्षान घ्या, हो जो मिनिट्स केला ते जीटीडीसीच्या बदामीन केला. ते मागीर वेटलँडान व्हेरीफाय करपाक जाय, एनआयन व्हेरीफाय करपाक जाय, डीएसएलान व्हेरीफाय करपाक जाय, विलेजरांनी व्हेरीफाय करपाक जाय. लेक मॅनेजमेंट कमिटी आहा, बीएमसी आहा, ते सगळे इनपुट्स दिवन रिपोर्ट तो फायनल जातलो. तर त्याच्या नंतर मागीर डिमार्केट जातले. हो प्रोसेस फक्त डिमार्केशन प्रोसेस हा फक्त आमची बाउंड्री आणि आमचो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कितें आहा पळय, मागीर हायेस्ट लेकाची बाउंड्री बफर झोन ते डिमार्केट करपाक कितले वर्साचे जावंक नासले तो प्रोसेस. युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक ना, तो आमी हो प्रोटेस्ट हो चालू केल्लो आसा. तेची दिशा कशें वयतले फुडें, कितें वयतले ते तुमकां फाल्यां 30 तारीख कळटलें. हे जो सजेशन आसा ते फाल्यां मेरेन तुमी तांकां दितले? हय, फाल्यां मेरेन दितले. फाल्यां आमी 24 वरांचो टायम दिला न्हू. आता आमी राती 12 पर्यंत बशिल्ले आमी. ते सांगतो तुमकां कळ्ळें न्ही. तो जो पळय तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिला पळय, ते सर्वे रिपोर्ट दिला ताचेर ड्राफ्ट मिनिट्स ड्राफ्ट आणि ताचेर आमचे राती भरपूर डिस्कशन जालां. तितून कांय डिस्क्रिपन्सीस आसा. तो हायेस्ट जो आमचो वॉटरमार्क जो आसा कळ्ळें न्ही, तो जो आसा तो आमकां थंय हें जावंक ना, रिफ्लेक्ट जाला असो दिसूंक ना. कळ्ळें न्ही. सो तेका लागून पॉयंट खंयचो धरला आतां हितून रिपोर्ट? ना ते सगळे आहा डिस्क्रिपन्सीज. जेन्ना आमचे एक्सपर्ट्स, आमचे एडवोकेट्स, हायड्रोलॉजिस्ट वांगडाच आमी ब्रीफ करतले, जेन्ना ते आमी तांकां दितले. सो तेजेर आतां उलया नाका. फक्त आमी क्लॅरिफाय केला की जे सीएमान फर्स्ट स्टेटमेंट दिला पडना ते आमी एक्सेप्ट करिना. आनी नो, इट इज वन सायडेड. कशें वन सायडेड? तांणी तांचे जे हें आसा पळय काय न्हू, तेंचे बरोबर बसून तेंच्यांनी ठरयलें. आमी आसलो, आमचो सहभाग आसलो, आमी आमचे अभ्यास करपा खातीर 24 hours मागिल्ले न्ही. आतां ते जर बाबा दोनाचे जर हें आयकून बाबा आमी ह्या निर्णया पर्यंत येता अशें जर जाल्लें न्ही, इतको तेंप रावलेच न्ही. म्हाका उलोवचें पडटा सीएमाक मातशें बाबा 24 वरां दिवन समज तो निर्णय आज जर घेतलो जर जायत, कोण कोणाक गळार मारचें नाशिल्लें न्ही, अशें म्हाजें म्हणणें आसा. दुसरें म्हणलें जाल्यार सीएमान तुमकां प्रत्यक्षान येवन सांगोंक ना न्हू. तेणे म्हणल्यार की तुमकां मेवतालो म्हणून 15 तारीख जेन्ना तुमकां मेवलो पळय तेन्ना तुमकां मेवतालो म्हणून सांगल्यार अजून पासून तर तो मेवंक ना. आनी तुमी आर डिपेंडींग ओनली ऑन द न्यूज रिपोर्ट. म्हाका सांगता, आय वॉज इन दिल्ली. पयर हांव दिल्ली आसलो, 2 दीस हांव दिल्ली आसलो. म्हाका तेंच्यांनी परत म्हाका फोन केल्ले. हेणे केले म्हाका फोन, मामलेदारान केले, अशी सराची मॅसेज आसा सीएमाची ते तुमकां सांगता. मागीर कलेक्टरान फोन केलो, तांच्यांनी म्हाका सांगलें. आनी मागीर हें आसा वेटलँडाचो जो मेंबर सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो की सीएम आसा ते तुमचे कडेन करून करतात. पूण हांवें तांकां सांगलें म्हजो हें आसा तो खूब हें आसा, कळ्ळें न्ही, हांव म्हाका लेट जातलो. तांच्यांनी म्हणजे सांगपाचें कितें की म्हजें रिटर्न तिकेट कितक्या टायमाचेर आसा, कळ्ळें न्ही, तें सुद्दां तांकां खबर आसलें. कळ्ळें न्ही, दिल्लीसून तूं अमक्या टायमार पावता तेन्ना तरी यो, लेट सुद्दां जाल्यार यो. पूण जाल्यार कितें, जो पर्यंत आमचो रिपोर्ट घेवन आमचे सगळे बसलेले, हांव डायरेक्ट तो रिपोर्ट जो दिल्लो आसा तो हें करपाक हांव बसलो सीएमा कडेन वचूंक ना. आयज जर आसा आयज आमी हें करतले. आमी म्हणटले सुद्दां, सांगिल्लें तांकां, कोणाक बदामीक सांगिल्लें आनी हेकाय सांगिल्लें एक काम कर, शेनवारा दिसा तुमी दवरा म्हणून. कळ्ळें न्ही, परवां. कळ्ळें न्ही, बरें वेवस्थीत बसून आमी हें करुया म्हणून. सो तेंच्यांनी आयकून सांग. तुमी दिल्ली गेल्ले एकटा खातीर कितें जालें डिस्कशन आसा तें तितून मिक्स करूं नाका तें. सेपरेटली येता एक वेगळी प्रेस कॉन्फरन्स सेपरेटली आतां आजे तुमचें फाल्यां महाआंदोलन आहा आनी ते ऑल अबाउट गोवा म्हणून, सो
तिथून तुमका भोमकारांनी तुमचं त्यांचं किती डिमांड हा तो फॉर एक्झाम्पल आता कोण म्हणले का त्यांचं डिमांड तुम्ही इन्क्लूड करून सीएमा तेजी कितें आसा पळय स्ट्रॅटेजी कितें आहा पळय ते फाल्यां आमी आउट करतले मात लोकांनी सांगला ते जशें की काल आमचे पयर आमचे बोमा जाली तेच्या पयर तालिगांव जाली आनी काल आमचे पाय आनी कुडका ते सायडीक जाले सो लोकांनी आपले इश्यूज कितें आहा ते म्हणून आमी ते युनिटी ऑफ गवर्नन्स थंयसर फाल्यां दाखयतले आनी कितें आसा पळय आमची स्ट्रॅटेजी आनी कितें डिमांड्स आहा पळय ते आमी फाल्यां आउट करतले. एकूच जाला सांगता तुमकां ह्या हितूनसून युनिटी मॉलानसून एकूच सिद्ध जालें मॉल थंयच आसून दी पूण हेंच्यांनी आमकां बरी संदी दिली बाबा बरी संदी कितें दिली की आमची युनिटी करपाची आमची युनिटी तुम्ही पळयला आतां एक तर प्रकारचो एक जो हायप जो आसा तो दिलो आमकां बाबा चला तुम्ही युनायट जाया म्हणून कळ्ळें न्ही ना जालें आम्ही आमचं गाव आमच्या तळे सांबाळपा खातीर हांगा बसल्या 33 म्हणजे 33 दीस जाले हय मगे सारखे आता पळय एका आमगेले सर्वे बिर्वे ते करून पळय गेले आनी सीएम सांगता सीएम न्ही कोण तो बदामी आनी ते कोण सांगता पळय की हांगा जी पळय तो प्रोजेक्ट येतालो तो जागो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना म्हणून कितें आनी सीएम हांगा थंय असेंब्ली तेच उलयतालो तो जागो त्या हेतून पडना म्हणून आतां मुगेले परत म्हणटली सीएम मुगेले आतां परत तुका एकूच सांगणे सगळे आमच्या बायलांच्या वतीन आय म्हणजे तो जागो त्या झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना जाल्यार तो तुवें तातूंत घालचो आनी आमकां तो एक दिवचो हे मुगेले आमचे सगळ्या बायलां वतीचे आमचे चिमलकारा वतीचे तुजे कडेन मागणे सारखे जाल्यार कितें आयल्यार तुका आमी मानतली. टुरिझम डिपार्टमेंटान एक पत्रक काढला की कोरोली प्रकल्प रद्द करतात केले मरे क्लियर केले तुम्ही विजयोत्सव साजरा करून जाय ना तुम्ही विजयोत्सव साजरा करून जाय तुमच्या अरे खबर प्रेसाक एक देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक तुमी त्याच पद्दतीन हो आमचो ज्या पद्दतीन तुम्ही हे सगळे उचलून धरले आनी आमकां आदार दिलो पळय ताका लागून देव बरें पूण क्लियरली तुमकां एक मॅसेज तुमकां क्लियरली सांगता सरकारान हे जे घाईन कितें तरी निर्णय प्रेसाच्या थ्रू आमकां पावयला पळय ते अजून पर्यंत आमकां मान्य ना. आता कोणे तरी प्रेस भावान विचारले की तुम्ही सेलिब्रेट करतले हितून सेलिब्रेट करपा सारखे काही एक ना आणि दुसरी गजाल म्हणटा ते वेटलँडान पडना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना हे वन सायडेड डिसिजन तेंच्यांनी घेतल्या पळय ते आमकां मान्य ना. दुसरी गजाल फाल्यां आमचो जो महामेळावो जातलो तो जातलोच लोकांनी खंय तरी मिसअंडरस्टँडिंग जावन फाल्यां न येना सारकें जातलें कांय ना फाल्यां लोकांनी आहा तसलो आपलो तितल्याच इंटेन्शनान आमी सगळे एकठांय जातले जे वेन आमी सांगला पळय थंयसर तो प्रेसाक इतलेच मागता की बाबा ते मातशें कॅरी करा फाल्यां आमचो हे जातलो म्हणजे चोपडेकर तुम्ही म्हणता की इंटेन्सिटी अजून देवा ना हो इंटेन्सिटी कशी देवा देंवतली आमकां क्लियरली सीएमान तसं कितें सांगलेलें की आपूण सगळे स्टडी करतलो आनी हांगासर येवन लोकांक कन्वे करतलो सायटीर येवन अजून पर्यंत सीएमान सेंटिमेंट जर ताका आमचे हर्ट जाल्ले ताका कळटा आनी तें सारकें करपाक जाय आसलें जाल्यार तेणें हांगा येवन त्या बायलांक आमकां सांगपाक जाय आसलें की बाबा आपूण एक गोल फाटीं घेता. अजून तें बरें जाल्लें ना अजून पर्यंत आमकां सरकाराचेर त्या विश्वासाचेर विश्वास ना क्लियरली आमी सांगता. सरकारान एज अ सीएम तेणें येवन हांगा सांगपाक जाय आसलें आपूण डिनोटिफाय करता किंवा नोटिफाय करता वेटलँड आनी जे आमची मागणी आसली ते आमकां तोंडान स्वता सांगूंक जाय आसलें की आमी दिता मान्य करता तसलें अजून कांय जावंक ना. सो आमी डायरेक्टली विश्वास कोणाचेर दवरिना आमचें इंटेन्शन तेंच आसतलें आनी हे आमचो मेळावो त्याच इंटेन्शनान वयतलो. महाआंदोलन तुमचे फुडें वयतलें आनी हो प्रोटेस्ट आहा पळय हो चालूच आसता आमकां अजून कांय दिवंक ना न्हू ती आतां ती ठरयतली सगळी. तशेंच हांव फाल्यां आमचें महाआंदोलन आसा पणजे सगळ्या गोंयच्या बायलां कडेन तशें खंय पयस सुद्दां जी कोण आसा तांकां दिसता की जें कितें चल्लां तें सारकें चल्लें ना अशें दिसता जाल्यार फाल्यां आमकां सपोर्ट करपाक येया आमी एकजुटीन एक साथ रावन हाजो सामनो करया हें म्हजें गोंयच्या सगळ्या बायलां कडेन मागणें. थँक्यू.